चालूच आशिल्लें पूण श्रमदान योजना जी आमची माननीय स्पीकर जो आसा रमेश तळवटकर ही खरें मना पसून तयार आनी ताजें श्रेय ताका दिवपाकूच जाय। आज पसून कोणीच अशा मोठ्या प्रमाणात श्रमदान आमी घरां बांदल्या, हांवें 400-500 घरां बांदल्या, हांवें बांदल्या। आय एम प्रावड टू से आमी 1995 प्रिया मतदारसंघात फोंड्या आमी फाटीं जेन्ना बुडलें तेन्ना 4 घरां बरीं बांदली पळोवन सुद्दां जाय। आनी आतां मडकयन आमची जवळ जवळ 350 घरां पंच सरपंच आनी आमचे जिल्ला तांकां घेवन हांव उबी करता। तो विशय वायट संबंद गोंयभर श्रमदान योजना मुखार व्हरप आनी ती मार्गदर्शक तत्वां ज्या मनशाक सुचली तो म्हणटा तो रमेश तळवटकर, ते फाटीं आमी करूं शकता कारण ते संबंद गोंयांत हांवें म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी पुरती केलें, दीपकान आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सी पुरती केलें, पूण हें खरें गरज आशिल्ली कारण म्हज्या प्रत्येक मतदारसंघात हांव विमानांत जाता 400 घरां आशिल्लीं ती आज दिसना। तुमी पळया बारीक ती आमची गांवठी नळ्याची जी घरां आशिल्लीं, मोठी घरां सोडून खंयचीच घरां आतां बारीक घरां बारीक नळ्याची उरूं ना, म्हणजे गांवठी नळ्याची उरूं ना, एक तर ती सुरच्या नळ्याची जाल्या आनी लोकांनी तेचेर पडटले हो आनी हांव विमानांत सांगता। आनी हें सगळें कित्याक जालें म्हणजे कार्यकर्ते आनी आमचे सरपंच त्या वेळार सरपंच केले 20 वर्सांचें काम हें आनी तें काम कोणी विसरूंक शकना आनी त्या नंतर तांकां पयले कितें दिसताले तें दुसरें दिसता। आनी एक लक्षात दवरा हें जें काम श्रमदान योजने अंडर तें घेतलां तें संबंद गोंयभर वचपाक जाय। इवन दीपकाक जो ताका तें हांव पयलो पळयलें दीपकान 4 घरां तातूंत घेतल्या, ताका सांगलां तुवेंच ती करच्यो दीपकाचें स्वप्न आशिल्लें। त्या खातीर तातूंत पॉलिटिक्स अशें कांय ना, पॉलिटिक्स हो विशय कसो येयलो हांव पळोवना। दीस इज अ वेरी गूड कॉज टुवर्ड्स पुअर पीपल ऑफ गोवा। जर कोणी जर आज सुशोजीत बांदता आनी हांव ताकाय सराव करता, सुशोजीतूय घरां बांदता, खूब कमी लोक आसा जे घरां बांदून दिता उबी करता। आमी जर स्लॅब घालूनय दिलें लोकांक, प्रश्न तो ना बाजो घेवपाचो, प्रश्न मना पसून जे मनीस करता ताका प्रोत्साहन दिवप हें इम्पॉर्टंट आसपा जाय। आनी हाका हांव तरी प्रत्येक मनीस जो आसा मागीर तो ऑपोजिशन जो आतां उलयता तो सुद्दां जर फाल्यां जायते करता जाल्यार ताका प्रोत्साहन दिवपाक हांव म्हणटा। कारण घर हांवें बांदून हें आमकां खबर आसा एक घर कोणीय जो कोण बोमला बांदता, सादें घर बांदता किंवा हें करता जाल्यार तें कंप्लीट जायसर तो कितें भोगता, कितें ताचेर प्रॉब्लेम्स येता हें आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयलां, कानांनी आयकलां। आनी हें करता आसतना अशें जें कोण काम करता पळय ताका सदां हांव मानपाकूच जाय अशें म्हाका दिसता। आनी रमेश तळवटकर बरें काम घेवन गोंयच्या मतदारसंघांत वता त्या खातीर ताचें हांव मना पसून अभिनंदन करतां।